सगळ्यात पयलीं आतां संतोष सरान धडाडीचे पत्रकार बीन म्हटले, बट धडाडीची भाशणां हांगासर जावन गेले, सो म्हाका धडाडी जावपाक कांय व्हडलो स्कोप ना, पूण जितली जमता तितली दाखयता. आनी सराक वदळच्यान जितलो हांगासर कंटेंट जाला तेतूंतल्यान नवें कितें काडपाक मेळटा जाल्यार तो काडपाचो प्रयत्न करता. सगळ्यांत पयलीं तुमकां सगळ्यांक येवकार 8 वरां जाले. म्हाका एक अर्द वराचो वेळ दिला. अर्द वरा भितर ही सगळी मुलाखत जावपाक जाय. सगळ्यांत पयलीं हांव सांगपाक सोदतां की म्हादयच्या देगणांतल्या आजोबाच्या थळांतल्यान कुशावतीच्या देगणांत माल खाजनाच्या थळांत आपणें दिवन म्हाज्या सारक्या एका तरणाट्याक ही संद दिली, ते खातीर सगळ्यांत पयलीं सर तुमचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे काणकोणकार हांगासर आसात, हे सगळे दर्दी, रसीक, साहित्य प्रेमी, विचारवंत अशे सगळ्यांचो आस्पाव हितून आसा. सो आमचे जर कितें म्हाजें चुकलें जाल्यार तुमी मान्य करून घेवचें आनी म्हाका सांबाळून घेवचो. सो तुमची सगळी सुरवात आयुश्याची, जिवनाची, हें सगळें सांगलां. वदळच्यान सगळें कवर जालां, बट तरी कांय प्रश्न मुलाखत विचारतना विचारचेच पडटात. ते चुकोवन डायरेक्ट हेतून वचपाक शकना म्हणून विचारता की रमेश तवडकार हे कोण? शिक्षक, राजकारणी, समाजसेवक, काय आनी कितें? सगळ्यात पयलीं हांव म्हणत हांव सामाजीक कार्यकर्तो. आणि सामाजीक कार्यकर्त्याचो पिंड जो आसा न्ही, तो सादारण आमी शाळेंत शिकताले. आनी त्या वेळाचेर आमच्या सदानंद स्कुलाची एक परंपरा आशिल्ली. विद्यार्थ्यांनी म्हणजे भाजी लागवड करप हो एक विशय आसतालो, आनी समाजसेवा विशय. आनी समाजसेवा विशय म्हणटा आसतना त्याच वेळाचेर आमच्या शाळेचें नवीन कन्स्ट्रक्शन चालू आसलें. म्हणजे ते टेंडर बी दिवन बी करताले असो प्रकार ना तो श्रमदानानूच करपाचो. आनी तातूंतूय चड काम पडटालें तें मागीर परत तें भुरग्यांचेर लोड येतालो. तेन्नाय विदावट टेंडर जाताली कामां? हय, तेन्ना टेंडर न्ही, तें श्रमदानान ज्यो शाळा बांदपाचे अशा प्रकारचो आसतालो तो. आनी त्याच वेळाचेर स्वाभावीकपणे म्हजो सारको तरूण आसा तो गांवांतल्यान गेल्लो, खोरें, पिकास हें सगळें आमकां जाणीव आशिल्लें, हातांत घेवपी आशिल्लें, घण घेवपी आशिल्लें. आनी स्वाभावीकपणे त्या शाळेंतले जे समाजसेवा विशय करताले ते टिचर आसा, की अर्थात त्या वेळाचेर बाळ गंगाधर भट असो आमचो एक टिचर आशिल्लो. तो स्वताक तो कपडे जे वयतालो बनेनाचेर, तोय स्वताक आमचे बरोबर काम करतालो. आनी तातूंत एक सुरवात जाली. आनी स्वाभावीकपणे आमी काम करतले म्हणून कामाच्या बाबतींत शाळेक मदत करता आनी स्वभाव म्हणून आसा न्ही, त्या शाळेक येयलोसो हांव मातशें लोकप्रिय जालो समाजसेवा. आनी तीच गोडी मागीर फुडें वचून जी आसा न्ही, की 11वी 12वीक आसा त्या वेळाचेर आमकां कमलाकर म्हाळशी सर आशिल्ले, की ती थंयच तशी लागली. फुडें वचून कॉलेज सेक्शनाक लागली आनी दर वर्साक बेस्ट व्हॉलंटियर म्हणून जो आसा न्ही, एवॉर्ड जो आसा न्ही, तो 11वी पासून तो TY पर्यंत जो आसा न्ही म्हाकाच मेळिल्लो. आनी तातूंत एक मागीर त्या नंतर असो एक विशय जालो की जी गोंयाक जे सामाजीक क्षेत्रांत काम करपी ज्यो संस्था आसा त्या संस्थांची निगडीत वचप. आनी त्या वेळाचेर हांव तसो संघ कामाक सुद्दां खूब उशिरान तसो, म्हणजे संघाच्या लोकांचे संपर्क आयलो बाकीच्या सगळ्या. एखाद्या सामाजीक हाची कामाची आवड निर्माण जाली. आनी तातूंतल्यानच जे आसा न्ही म्हजी जडण घडण जायत गेली. जरी हांव नोकरी मेळोवपा खातीर जरी हांव फिजिकल एज्युकेशन टीचर जरी जालो, जाल्यार म्हजो पिंड जो आसा न्ही सामाजीक कार्यकर्त्याचो, समाजसेवा करपाचो हो कायमस्वरुपी वाडत गेलो. आनी ती म्हाजी एक एज एक वळख जी आसा न्ही, सामाजीक कार्यकर्तो, सामाजीक संस्थाची निगडीत अशा प्रकारची एक छबी म्हणजे सुरू जाली. आनी तातूंतल्यानच समाजसेवा विशय आसा न्ही तो म्हाजे रूढ जाला फुडें वचून. तुमी आतां उलयतना संघाचो उल्लेख केलो. वदळच्यान जी पथनाट्यां जाली, जें कितें जालें तेतून तो आस्पेक्ट तितलो येवंक ना. सो रमेश तवडकर सराच्या जिवनांत संघाचें म्हत्व कितलें आसा आनी त्याच्यो खंयच्यो गजाली आजून तुमी पाळटात, आजून त्यो सारक्यो तुमच्या जिणेंत? सुरवातेक हांव तसो संघाचो संयोजक नाशिल्लो आनी तसो संपर्क आशिल्लो म्हजो. आनी म्हज्या लग्नाच्या उपरांत जो आसा न्ही तो चड दृढ जालो. ताचे फाटलें कारण जें आसा न्ही, म्हजी घरकान्न सविता तवडकर जी आसा न्ही, ती समितीची कार्यकर्ती. म्हणजे तिणें स्वताक जे आसा न्ही आफ्टर ग्रॅज्युएशन जे आसा न्ही, म्हणजे समर्पीत भावनेंतल्यान
आणि ताजें घरच जें आसा न्ही संगमय आशिल्ल्या कारणान तिणें स्वताक ठरयलें की आपूण ग्रॅज्युएशन जाले उपरांत जें आसा न्ही की संघाचे समितीचें काम करप आनी एक देश सेवा करप अशा प्रकारचो विशय सुरू जालो. आनी जेन्ना म्हजें लग्न जालें ताजे उपरांत जें आसा न्ही संघाचे खूब वरिश्ठ लोक आसा न्ही देश पातळीचेर ते आमगेर येताले आनी अर्थात त्या वेळाचेर संबंद जो आसा न्ही सुभाष वेलिंगकर सर की बाकी हांचे कडेन आयलो बरेच वेळाचेर आनी त्यानंतर त्याच वेळाचेर संघाच्या कामाक म्हणजे एज ए स्वयंसेवक म्हणून जो आसा न्ही हांवें प्रथम वर्ष हांवेंय कंप्लीट केल्लें आनी त्यानंतर एकंदर जो आसा न्ही खूब अशा लोकांशी संपर्क आयलो आनी तातूंतल्यान संघ स्वयंसेवक ही जबाबदारी पार पडटा आसतना की नंतरच्या काळांत कल्याण आश्रम म्हणजे ट्रायबल लोकां खातीर जी संघाची जी समिती काम करता की तातूंत स्थापना जी आसा न्ही म्हज्या घरांतल्यान जाली आमचे कडेन जाली अर्थात त्या वेळाचेर प्रकाशजी काळे आनी हे सगळे म्हणजे वरिश्ठ अशे जे लोक आसा आमच्या घरा कडेन येताले आमचे रावताले आनी त्याय लोकांचो म्हजेर प्रभाव जालो आनी त्यामुळे एक संघ सेवक म्हणून जे आसा न्ही की सुरवातीच्या काळांत जे आसा न्ही प्रथम वर्ष शिक्षीत जाल्ले काय संबंदीत आयलो आनी नंतरच्या काळांत की वनवासी कल्याण आश्रमाच्या हातूंत मध्ये रूढ जालो आनी तातूंतल्यानच हें सगळें काम फुडें वचत गेलें. केन्ना अशें दिसलें की राजकारणांत देंवचें आतां म्हणून तो दीस तो खीण तो कितें उगडास आसा? न्ही तो खीण म्हज्या उगडास आसा म्हाका म्हणजे अर्थात त्या वेळाचेर एक अशें जबर आंदोलन आमी सुरू केल्लें म्हणजे गावडा वेळी परमी कुणबी ह्या समाजाक जे आसा न्ही की ट्रायबल स्टेटस दिवप म्हणजे सादारणसो 96-97 कालखंडांत गाकोवेदची संघटना आसा ती काम करतली म्हणजे आमचे लिडर ते काम करतले. आमी आदर्श युवक संघाचे तेन्नाच ताजे कडेन 2095 सालांत आदर्श युवक संघाची स्थापना केल्ली आनी तातूंतल्यान लक्षांत आयलें की एक विशय तो आमी ट्रायबल तरुण आसले कारणान जे आसा ह्या विशया खातीर आमी काम करपाक जाय. तें करता की सादारणशें 2000 साल जो उजळ्ळो आनी ह्या 2000 ची पयली जी सामकें मोठें अधिवेशन जें आसा न्ही तें काणकोणाक जालें आनी काणकोणाक अधिवेशन जातकच जें आसा न्ही आनी ताजेर त्या वेळाचेर संपादक जे आसा गोमंतकाचे संपादक शरद कारखानीज आसतले हांगा प्रभाकर ढगे आसतले अशे दिग्गज लोक त्या अधिवेशनाक घातले आनी तातूंतल्यान एक अशी घटना घडली की दुसऱ्या दिसाक त्या अधिवेशनाची बातमी पयल्या बातमीचेर छापून आयली आनी तातूंतल्यान लक्षांत आयलें की रमेश हांगा कोणें घेतलें कितें जालें अशें आनी शोधाशोध सुरू जाली आनी अर्थात त्या वेळाचेर आमचे सतीश चौन जे आशिल्ले की ताणें ही शोधाशोध सुरू केली की अशा तरेचो आनी अर्थात ताजे पयलीं हांव संघ स्वयंसेवक आशिल्लोच म्हणजे दोन गजाली ज्यो साम्य जाल्यो म्हणजे एक संघाचो स्वयंसेवक आनी एक अशें ट्रायबल भागामध्ये काम करपी एक वेगळ्या तरेन काम करपी तरुण आनी त्यामुळे की त्यानंतर एक असो इन्सिडंट जालो की भारताचे उपपंतप्रधान जे आसा त्या वेळाचेर अटल बिहारी हांगा आमचे लालकृष्ण अडवाणीजी ते होम मिनिस्टर आशिल्ले तांकां मेळप आनी त्या मेळपाच्या ज्या ग्रुपांक जे आसा न्ही त्या वेळाचेर अर्थात त्या वेळाचेर 2000 सालांत मनोहरभाई हांगा गोंयाक सरकार आशिल्लें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आशिल्लें आनी ताणें अशें ठरयलें की दिल्ली वचपाचें दिल्ली व्हरपाचें डेलिगेशन आनी तातूंत मध्ये एक सामान्य तरुण जो आसा म्हाका खंयच्याच प्रकारचे पक्षाचो त्या वेळाचेर सदस्य नाशिल्लो की ताणें त्या वेळाचेर म्हाका त्या डेलिगेशनाक व्हेलो आनी एकंदर हांव 5 दीस तांचे बरोबर रावलो. त्या वेळाचेर भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष म्हणून आशिल्ले आसा न्ही लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर आशिल्ले आनी त्या वेळार समाज कल्याण मंत्री रामाराव आशिल्ले की अशा सगळ्या दिग्गज लोकां बरोबर आसा एक सामान्य तरुण जो आसा न्ही हांव तांचे बरोबर गेलो आनी म्हाका 5 दीस तांचे बरोबर रावले म्हाका अनेक प्रकारचे प्रश्न ताणें विचारले आनी अर्थात त्या वेळाचेर सतीश चौहानान म्हाका आग्रह केलो की तूं भारतीय जनता पार्टीचो सभासद जावपाचो आनी मंडळाच्या समितीक घेवपाक जाय. त्या वेळाचेर अर्थात आमचे मंडळ आशिल्ले 11 जणांचे आशिल्ले आनी केशव पागी आमचे मंडळाचे अध्यक्ष आशिल्ले आनी त्या वेळार म्हाका त्या वेळाचेर की त्या मेन समितीक घातलो आनी बरोबर 2001 जे आसा न्ही परत पुनरचना जाली म्हणजे हाजी म्हणजे मंडळाच्या सगळ्याचे आनी अर्थात त्या वेळाचेर म्हाका रोखडोच ताणें मंडळाचो अध्यक्ष जालो पैंगीण मतदारसंघाचो अध्यक्ष जालो आनी 2002 साल जें उजाडलें त्या वेळाचेर म्हणजे मध्यावर्ती निवडणूक आयल्यो आनी त्या मध्यावर्ती निवडणुकीच्या कालखंडा भितर की सगळ्यांनी म्हणजे हांवें ध्यानी मनाक हांवें केन्नाच विचार करना हांव राजकारणांत येतलो राजकारणांत येवपा खातीर हांव केन्ना म्हजी आर्थीक स्थिती नाशिल्ली आनी त्या वेळाचेर बरोबर जे आसा 2000 सालांची जी मध्यावर्ती निवडणूक जाली
आणि त्या निवडणुकी असणे की सगळ्यांनी म्हाका आग्रह केलो तूं पैंगीण मतदारसंघांतल्यान तूं उमेदवार म्हणून तुका आमी जाहीर करता. त्या वेळाचेर हांवें पयलें आडेमेडे घेतले कारण हांव राजकारणाचो पंच नाशिल्लो, सरपंच कोणूच नाशिल्लो आनी म्हाका शक्यच नाशिल्लें तें, आर्थीक विशय शक्य नाशिल्लें. पण एक सगळ्या जाणांनी जे आसा न्ही की राजेंद्र भाई आर्लेकर आसतलो, लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर आसतलो, सतीश जून आसतलो, मनोहरभाई आसतलो, ह्या सगळ्यांनी की एक ताणें जबाबदारी दिली की बाबा थंय करपाक जाय. आमच्या एक भारतीय एक बरो एक सच्चा कार्यकर्ता आसा तो राजकारणाक येवपाक जाय की हरू किंवा जितूं पण तूं सारके जे कार्यकर्ता आमकां येवपाक जाय. म्हणजे म्हजे कसलीच आर्थीक हें नासतना सुद्दां नासतना त्या वेळाचेर तांणी ह्या सगळ्या लोकांनी म्हणजे ध्यानी नासतना राजकीय क्षेत्रांत म्हाका धकळ्ळो म्हणल्यार काय अतिजात जावचें ना. अर्थात 2000 सालांत हांव हरलो, पूण तीच संदी म्हाका 2005 सालांत जेन्ना बाय इलेक्शन जालें त्या बाय इलेक्शनाक पैंगीण मतदारसंघात निवडून येवपाची संदी मेळ्ळी आनी एकदांचो पैंगीण मतदारसंघांतल्यान भारतीय जनता पार्टीचो आमदार जालो. असो प्रवास. सो ह्या सगळ्या तुमच्या प्रवासान भितर एक गूण आसा तो म्हणजे संघटक म्हणजे संघटन आणि संघटनाचो आत्मो आसता तो कार्यकर्तो म्हणजे बरो कार्यकर्तो गुणी कार्यकर्तो. सो तुम्ही कार्यकर्त्याक कसो हेरता की बाबा हो बरो कार्यकर्तो आसा हो बरो कार्यकर्तो ना म्हणजे ती एक हें करचें पडटा निवड करची पडटा तेची क्रायटेरिया कितें तुमची? ना पण बऱ्याच वेळाचेर अशें म्हणलें वता पळय आसा तुमी म्हणटा पळय आसा न्ही जसो राजा तशी प्रजा अशें म्हणटा पळय न्ही म्हणजे जसो जो मुखेली तसो त्या संघटनेचे कार्यकर्ते. म्हणजे म्हज्या हांव आयुश्यांत काय आदर्श सुरवातेक आदर्श संघाच्या निमित्तान काम सुरू केल्लें आनी तें काम करता आसतना म्हाका जाता आनी ते अर्थात गांवडोंगरी आनी खोतिगांवचे सगळे ट्रायबल आमचे तरूण आनी ते सुद्दां कशें आहा शिक्षण त्या वेळाचेर खूब नाशिल्लें त्या वेळाचेर अर्थात कोण 10वी जाल्लो कोण 12वी जाल्लो आनी ग्रॅज्युएट जाल्ले ते मेळत नाशिल्ले. म्हणजे पयलो ग्रॅज्युएट हांव 2092 सालांत जे आसा न्ही पयलो ग्रॅज्युएट हांव आनी त्यामुळे बाकीचे शिकिल्ले ते आसले 12वी आसतले कोण 10वी आसतले अशेच कार्यकर्ते घेवन काम करताले. आनी त्या वेळाचेर एक कशें आशिल्लें कांय जे पॉलिटिशियन लोक भितर सरले म्हणजे तसो आमच्या ट्रायबल भागामध्ये आसा न्ही म्हणजे एखादें चिकन खावप सुद्दां वर्ज्य आसतालें आनी एखादें म्हणजे चिकन मटन सोरो हो सामकोच वर्ज्य आमच्या भागांचो. पूण कांय पॉलिटिशियन जे आसा असो प्रकारचे वेव्हार सुरू केलो आनी ताका आकर्शण केलें आनी तातूंतल्यान चिकन मटन सोरो जो आसा न्ही तो थंय भितर सरलो आनी तातूंतल्यान परत ती सोऱ्याच्या नशेक वचपी चिकन मटन ह्या पार्टेंक वचपी अशा प्रकारचो प्रवाह सुरू जालो. आनी आमी आमचे कडेन मोठे धर्मसंघट हे येदे मोठे आव्हानाक आमी कशे पेलतले पूण आदर्श संघाच्या कार्यकर्त्यांनी त्या वेळाचेर दूरदृश्टी अभियान असो प्रकारचे कन्सेप्ट आनी त्या वेळाचेर टीव्ही गांवांत अशें काय व्हडलें काय नाशिल्लें. त्या वेळाचेर आमी ढोल ताशे घेवन वचप जे आसा न्ही आमीच त्या थंय गांवांत वचप दवंडी पेटोवपानी आनी थंय गांवांक कितें आसा सगळ्या लोकांक त्या दवंडीच्या घुमट ढोल ताशे आजेबाजाच्या लोकांक आफोवप आनी आज जशी पथनाट्य केलें आसा न्ही जे आमकां विचार येता पळय त्या लोकांक सांगप आनी तातूंतल्यान कितें करताले आमी की व्यसनमुक्ती अभियान आमी सुरू केल्लें त्या वेळाचेर. म्हणजे हें सुरू करतकच की आजूय हांव तसो चिकन बिकन घेना किंवा ड्रिंक्स तर नाचना म्हणजे तें त्या वेळाचेर म्हणजे चिकन खायना अशें न्ही पण तें म्हाका सांबाळचें पडलें. म्हणजे त्या वेळाचेर हांवें चिकन मटन सोरो ह्या विरोधांत जे आसा न्ही अभियान सुरू केल्लें आसा न्ही तातूंतल्यान आसा न्ही हांव जसो आसा तसोच रावपाचो प्रयत्न हांव केलो आसा न्ही आनी ताचो परिणाम जालो. त्या वेळाचेर आमच्या भागांत अशें मटन चिकन आयिल्लेंच गुटखा आयिल्ले मटका आयिल्ले आनी ह्या सगळ्यांतल्यान तरूण जे आसा न्ही अशें व्हांवन वता काय कितें म्हणजे शिक्षण कमी आनी तातूंतल्यान हें वता काय कितें अशें दिसतालें पळय न्ही. आनी तातूंतल्यान आमी जो प्रयत्न केले की ह्या सगळ्या भुरग्यांचेर प्रभाव घालपाचें आनी करता आसा न्ही की हांव राजकीय क्षेत्रांत पावतकच एक नेतृत्वाची आसा न्ही एक मानप जो आसा न्ही प्रकार आसा न्ही तो जालो आनी आदर्श संघाची तत्वां मुल्यां ही करता आसा की अनेक म्हणजे भुरगे आशिल्ले पळय आसा न्ही चिकन सोडलें मटन सोडलें गुटखा सोडलो मटका सोडलो. आज हांव अभिमानान गर्वान सांगूंक शकता म्हज्या आदर्श संघाचो एक सिंगल कार्यकर्तो तो आसा न्ही तुमकां चिकन मटन सोऱ्याक मेळचो ना तुमकां. आनी ताज्याय पेक्षा पलीकडे वचनाका तीच प्रथा रूढ जायत आसा न्ही आज म्हज्या राजकीय क्षेत्रांत आशिल्ले हजारांनी कार्यकर्ते आसा न्ही की हांव स्वताक पार्टी करिना हांव स्वताक ड्रिंक्स घेना म्हज्या खंयच्याच कार्यकर्त्याक आमी ड्रिंक्स घालयना आनी खंयचोच कार्यकर्तो म्हाका आज सांगता 99% खंय चुकून एका आसूं शकतली ना अशें म्हणना तुका पूण हांव 100% क्लेम करतलो आनी 99% म्हणटलो 99% म्हजे कडेन आशिल्ले कार्यकर्तो खंयच्याच प्रकारच्या व्यसनाक ना अशें आज म्हणूंक शकता गर्वान सुद्दां. म्हणून ह्या हातूंतल्यान
की कार्यकर्त्याची जडणघडण जसं आपूण जसो आसा तसो तो घडत गेलो आणि म्हणून आज येदें मोठें सामाजीक काम हांव करपाक शकलो की म्हज्या एकट्याक भरोशात न्ही, म्हजी तशी आर्थीक पुंजीय नाशिल्ली, पूण ती पुंजी आसा न्ही म्हाका म्हज्या कार्यकर्त्यांनी, म्हणजे म्हज्या राजकीय क्षेत्रांत आशिल्ले कार्यकर्ते आसा की तांणी दिली म्हाका. भारतीय जनता पार्टीच्या अर्थात भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आणि त्याच बरोबर आदर्श व संघाचे कार्यकर्ते आणि बलराम शिक्षण संस्थेचे जे शिक्षक आणि बाकी सगळे आसा न्ही तांणी जबरदस्त ताकद दिली. म्हणून आज हे सगळ्यो सामाजीक क्षेत्राच्या कार्यकर्त्याची जडणघडण जशी आसा तशी जायत गेली आणि तेच वृत्तीन जे आसा न्ही की आज जे मुख्य कार्यकर्ते आसा म्हणजे मिसेस आसतली बाकी सगळे जे आसतले जे कार्यकर्ते आसा म्हणजे आदर्श व संघाचे बलराम शिक्षण संस्थे त्याच सुत्राचेर आमी चलत आसा. म्हाका मुद्दाम सगळ्या प्रेक्षकांकूय सांगपाक जाय, असोच अदी मदीं केन्ना काणकोणा येवप जातालें, सराच्या बलराम शिक्षण संस्थेन वचप जातालें, तेन्ना एकदां अशेंच एका कार्यकर्त्याक विचारलें की रमेश सरान अशें कितें केलां की लोक फाटल्यान उबे रावतात. तो म्हणपाक कितें केलां ना केलां तें हांव कांय उलयना, बट एकूच सांगता की आयज आमचे काणकोणचे तरणाटे जर व्यसना पासून जर कोण मुक्त आसात जाल्यार ती देण आमच्या सरान दिले अशें म्हाका त्या भुरग्यान सांगलें, तुमच्या कार्यकर्त्यान सांगलें. अशें खंय आयकपाक मेळना आनी म्हणून म्हाका हे मुद्दाम तुमकां विचारपाक जाय आशिल्लें. सगळे जाण म्हणटात की रमेश तवडकार म्हणजे कुशल संघटक, एक मितभाशी मनीस, जमनी वयलो मनीस, हे सगळे म्हणटात. मात पत्रकाराच्या नजरेंतल्यान हांव जेन्ना पळयता तेन्ना म्हाका तुमच्या भितर एक धाडसूय दिसता, जे थोड्या लोकांकूय दिसतलें, बट हे तुमचे गुण चड हावी जातात, बट तुमचें धाडस जें आसा तें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण आमी जर पळयत तुमचो राजकीय इतिहास जाल्यार ह्या राजकीय इतिहासान तुमी एका अशा नेतृत्वाकूय आव्हान दिल्लें जें खूब गोंयान व्हडलें नेतृत्व, देश पातळी वयलें नेतृत्व, मात अशा नेतृत्वाक आव्हान दिवन तुमी एक आव्हान उबें केलें, मागीर परत तातूंत तुमी यशस्वी जाल्ले दिश्टी पडले. सो ही अशी आव्हानां पेलपाची, ती घेवपाची आनी ती न्ही म्हाज्या हय म्हाका कशें एक गजाल लक्षांत दवरात की आमकां सगळ्यांक आमकां दिसता की म्हाका दिसतालें की आदर्श व संघाच्या माध्यमांतल्यान खूब प्रस्न दिसताले म्हाका. राजकीय क्षेत्रांत येतकच म्हाका खूब दिसले, पूण सुरवातीक म्हाका खूब त्रास जालो. त्रास जालो म्हणजे कशें आमकां अनेक जाणांनी आदर्श व संघाचेर सुद्दां फकाणां मारलीं. तो आदर्श व संघ मरे तो एसटी भुरग्यांचोच मरे. म्हणजे म्हाका संकुचीत दवरपाचे प्रयत्न, म्हणजे हांवें फक्त हे जे उतर आसा जी उतर लोकांनी दिली पळय न्ही ती फक्त कानाक दवरली, पण हांव ताजें एक्सप्रेस करूं ना. पूण तातूंतल्यान धाडस जें हांव केलें आसा न्ही तें धाडस आसा न्ही की म्हजी लिडरशीप, म्हजी क्वॉलिटी आसा दाखयत जर जायत न्ही, म्हणजे हांव दिसपाक तसो आडदांड ना, बरोबर न्ही, आनी दिसपाक हांव गोरो पिट्ट ना, लक्षांत का. आनी त्यामुळे लोक म्हाज्या पयलीं फावटी हांव आमदार जालो, ओ रे आमदार, हो 2 वर्सांनी वचपाक मेळटा आमदार, म्हणजे फाटल्यान जी फकाणां मारली पळय न्ही ती अशी कानाक भोसतालीं. आनी त्यामुळेच एक हांव कोण तरी खत्ती आसा अशें दाखयलें जर जायत न्ही जाल्यार कितें तरी करचें पडटलें. आनी तातूंतल्यानच कल्पना येयली की लोकां खातीर लोकांनी केल्लो लोकोत्सव, आनी तो जेन्ना लोकोत्सव लोक पळयतले, लोक येतले आनी अशें आमी शेकड्यांनी म्हळ्यार 25 वर्सांच्या प्रवासाक जे आसा न्ही आज लोकोत्सव जो आसा न्ही, लोकोत्सवाक जो ट्रायबल म्हणून जो लोक हें मारतालो पळय आसा न्ही, डाग मारताले आनी आमकां कमी करपाक जाता न्ही, तो ना. आनी तो गेलो आनी आज म्हणटा आसा न्ही आदर्श व संघाचो लोकोत्सव आसा न्ही राष्ट्रीय स्तराचेर पावलो. आनी ताजी दखल जी आसा न्ही पंतप्रधानांनी त्या लोकांक सुद्दां घेतलेली आसा. आनी त्यामुळे म्हणजे रमेश लोकांक म्हाका भाशण करपाक पडना आतां लोकोत्सव येतकच. अरे कोण तो लोकोत्सव? रमेश लोकांचो लोकोत्सव. एक छाप जी आसा पडली आसा न्ही आनी तातूंतल्यान म्हणजे संघटनात्मक आनी ऑर्गनायझेशन ताकद जी आसा न्ही तो म्हजे फकाणां मारतालो तो मनीस आसा न्ही ताका लक्षांत गेली म्हाका भाशण दिवचें पडलें ना. हो एक जालें. दुसरी गजाल जी आसा हांव रफ एंड कांय डिसिजन घेतली पळय आसा न्ही, म्हणजे केन्ना केन्ना तातूंतल्यान रफ डिसिजन घेवचें पडटा. 2017 सालांत जेन्ना हांव राजकारणांतल्यान भायर उरलो त्या म्हणजे परत एकदां हांव लोकोत्सव कसो करतलो हें म्हजें धर्मसंकट आयिल्लें आनी तें धर्मसंकटांतल्यान हांवें म्हणजे म्हज्या बायलेची सुद्दां नांव आयकनासतना आसा न्ही अशें रफ डिसिजन म्हणजे एक तर हांव जर फोंडाक पडलो जाल्यार तें पूर्ण सोंपतलो अशें प्रकारचें आशिल्लें. एक तर वयर येवपाचें, एक तर सोंपपाचें. पण एक जबरदस्त इच्छा शक्ती आशिल्ली पळय आनी त्या इच्छा शक्तीच्या आदाराचेर हांवें लोकोत्सव त्याच ताकदीचो लोकोत्सव आसा न्ही हांव व्हरून सुद्दां केलो आसा न्ही आनी तातूंतल्यान संपूर्ण देशभरांतल्या गोंयभरांतल्या लोकांक आपयलें वाह, म्हणजे सत्ता नासतना सुद्दां अशा प्रकारचे रमेश वळकर करूंक शकता हें प्रूव जालें आनी लोकांनी म्हाका शाबासकी दिली. म्हणजे ती गजाल लक्षांत येता. म्हणजे तें म्हजें रफ डिसिजन तें ना सदांच कोण करिना पण तें केलें आनी म्हाजेर स्वताचेर जबरदस्त विश्वास आशिल्लो. हांवें
म्हणजे हांव डिप्रेशन आसा, हांव खंय तरी कमी आसा हें म्हज्या कार्यकर्त्यांक सुद्दां दाखोवन दिला. म्हज्या कार्यकर्त्यांचो सुद्दां जबरदस्त विश्वास आसा. दुसरी म्हत्वाची विशय म्हणटा तो बलराम शिक्षण संस्था जेन्ना सुरू केली 2017 म्हणजे तेन्ना हांव सत्तेक ना, त्या अपोजिशनाक 2007 सालांत जें बलराम शिक्षण संस्था केली की आमी त्या वेळाचेर पयलें रेजिडेन्शियल स्कूल ओपन करपाचें धाडस केलें. आनी म्हाका हांव कार्यकर्त्यांक सांगतलो आमी अशें करया तशें करया सांगतलो. म्हणजे सामान्य कार्यकर्तो आमचो नोकरेक सुद्दां नाशिल्लो. आनी त्या वेळाचेर हांव सांगतलो फक्त कार्यकर्ते म्हणजे आयकून फक्त आयकून घेताले वताले. हांव केन्ना म्हणटालो तांकां 20 कोटीची शाळा आसतली आमची. आतां ना जमली पूण 20 कोटीची शाळा आसा म्हणून सांगतलो. पण आज ते म्हणटा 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 आज बलराम शिक्षण संस्थेचें एकंदर व्याप जो आसा न्ही तो 100 कोटीच्या वयर आसतलो की हें प्रूव जालें. आनी तातूंतल्यान जो आसा न्ही केन्ना केन्ना रफ डिसिजन घेतले आसा न्ही त्या वेळाचेर मानसीक त्रास जातालो. म्हणजे सुरवातेक शाळा चलोवप ना ती पदरमड करून म्हज्या बोल्सांत घालचें पडटालें, म्हज्या मिसेसींतल्या पगारांत घालचें पडटालें. आनी तातूंतल्यान ह्यो संस्था चलयत चलता आमी सोंपतलो काय कितें अशेंय दिसतालें. म्हणजे बाप दादाची हें ना न्ही अशा स्थितींतल्यान जी रफ डिसिजन घेतली आनी तातूंतल्यान म्हजे ख्याती जो आज बलराम शिक्षण रेजिडेन्शियल स्कुलाक येता म्हणजे खोतीगांव भितर सरता आनी तो ताका अनवळखी मनीस आसता न्ही कहाँ म्हणजे जंगल में लेता है म्हणटा तो जंगला खंय व्हरता म्हणटा तो. आनी तें एकंदर तो पळयतकच आसा न्ही तो म्हणटा वाह जंगल में मंगल म्हणटा तो. म्हणजे अशे तरेची जी स्थिती आसा न्ही ती कांय रफ डिसिजन घेतली त्यामुळे केलें. तातूंत दुसरें तें म्हत्वाचें जे कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आसा न्ही आतां तशें त्या वेळाचेर 2017 जेन्ना म्हाका तिकेट दिवं ना पळय आसा न्ही त्या वेळाचेर तें डिसिजन सुद्दां म्हणजे आमचें टर्निंग पॉयंट आशिल्लो. म्हणजे हांव एकटो न्ही म्हजे कडेन ती आर्थीक ताकद नासली पण झाकले मोठ सवालाकाची म्हजे कडेन कितें आसता हें कार्यकर्त्यांक सांगूं ना हांवें त्या वेळाचेर. पूण सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ठरयलो येस आमी म्हजे कडेन आमची खंयच्याच प्रकारची चूक जावं ना, संघटनाच्या दृश्टीन चूक जावं ना, पार्टी खंयचेच नुकसान आमी करूं ना. अशें आसतना सुद्दां जें आसा न्ही जर आमची तिकेट आमी कापले आसत जायत न्ही आमी स्वतंत्र इंडिपेंडंट उबे रावचे. आनी त्या वेळाचेर सुद्दां जें आसा न्ही की आमकां 7,700 लोकांनी जे आसा न्ही जे इंडिपेंडन्सांत वोट दिली आनी तातूंतल्यान तो एक टर्निंग पॉयंट आसा. आनी त्या वेळाचेर अर्थात एक अर्थान तें पयलें जर जायत न्ही की म्हज्या आनी मनोहरबाईची सक्की आसा न्ही तें गोंयभर जाण आशिल्लें. म्हणजे एक अर्थान म्हणजे म्हज्या खातीर हांव त्या खातीर तें डिसिजन कित्याक घेतलें की म्हजेर एक कलंक खंय तरी आसचें न्ही. हांव सोंपल्यार सोंपूं दी पूण म्हजे कडेन हांव बाबा मनोहरबाईन म्हाका तिकेट दिवं ना किंवा आनी कोणी परट्यान पण तेन्ना वायट दिसलें तिकेट दिवंक ना तेन्ना कितें म्हणटा वायट दिसलें. अर्थान कितें आसा की निश्चेन प्रामाणीकपणी आसा न्ही जी खंयच्याच प्रकारची कसर आसतना केली म्हणून त्या वेळाचेर हांव आमच्या सगळ्या म्हजो एकटाचो निर्णय न्ही तो म्हणजे सगळ्या कार्यकर्त्यांनी निर्णय घेतलो आनी तें एक आमचें रफ डिसिजन आसलें. म्हणजे अशें म्हणजे जिंकू किंवा मरूं म्हणजे आमी हरले पूण आमी मरूंक ना. पण तितलीच कापास्ताद जो आसा न्ही सगळ्या कार्यकर्त्यांनी प्रूव करून दाखयलें. म्हणून आज त्या डिसिजनाच्यो परिणिती म्हणून जे आसा न्ही आज परत एकदां पक्षांक आनी ह्या पदाचेर येवपाची संदी म्हाका मेळ्ळी. आनी फुडें आतां जाला तो इतिहास सगळ्यांक खबर आसा. हय बरोबर. तुमी वदळी उलयतना एक एकदां उल्लेख केलो की दैवी शक्ती एक एकदां आसता, दैवी शक्तीचो अणभव येता. आतां हें हांव हांगा कित्याक उलयता की काणकोणचे लोक मातशे तशे श्रद्धावान भक्तिवान हांगा देवालयां खूब आसा. सो तुमचो अणभव त्या बाबतींत कितें आसा? म्हजो अणभव जो आसा न्ही म्हजे बापूय आसतलो आजो आसतलो अशे श्रद्धाळू ते आनी श्रद्धाळू म्हणजे म्हाका केन्ना केन्ना सांगताले आमचे गांवांक जे आसा न्ही म्हणजे गांवची एक परंपरा आसताली सगळ्यांत आनी गांवांक एक मुखेली आसतालो आनी मुखेली जो मुखेली आसता न्ही तो इतलो प्रामाणीक आनी सज्जन आसतालो आनी ते देवळांत मंदीर आसतालें की ताका एक जबरदस्त आदराचें स्थान आसतालें. आनी तो मनीस जो आसा न्ही गांवचे निर्णय घेतलो आनी गरज पडली आसत जर जायत न्ही गांवांतल्या बऱ्या बऱ्या संदर्भांत आसा न्ही देवा कडेन बी उलयता म्हणटाले पळय आसा न्ही जाल्यार अशी आमची आशिल्ली. म्हणजे कांय लोक आतां म्हणजे मल्लिकार्जून देवाच्या हातूंत सुद्दां प्रसाद लावपाची काम आसा न्ही आमची वेळीप करता. म्हणजे अशा बऱ्याच देवळांनी जे आसा न्ही प्रसाद लावपी आसा न्ही म्हणजे प्रसाद लावप म्हणजे कितें प्रसाद लावप म्हणजे देवा कडेन कनेक्टिविटी जी आसा न्ही ती आसा न्ही ती ताची आसताली आनी तो वेळीपच करतालो. आनी सुदैवान जी आसा न्ही म्हज्या घरांत आमच्या वाड्यार बाकी सगळे ती म्हज्या आज्या म्हणजे आशिल्ली आनी तातूंत म्हजो बापूय म्हाका केन्ना सांगतालो की एक गजाल म्हाका ताणें सांगलें की सतत म्हाका सांगतालो एक गजाल म्हाका की कितेंय जावं म्हणपालो कितेंय जावं दी म्हणपालो पण प्रामाणीकपणाक जे आसा न्ही केन्नाच म्हणटा कोणाक फटींग करनाका. म्हणजे गरज पडल्यार फातराक नाक पारून नुसान जीव दी पूण वायट काम करनाका अशें प्रसंग आयल्यार सुद्दां आसा न्ही
अशा तरेन ते एक संबंदीत हें आसतालें, भाशा आसताली आसताली, पूण तातूंतलो मर्म भरपूर आसतालो. आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसतालें की तीच संवय म्हणजे बापायचो बाणेदारपणा, म्हणजे शिकलो नाशिल्लो पूण प्रचंड स्वाभिमानी. आनी म्हज्या आवय म्हज्या आवयक सदांच म्हणटालो की श्यामची आवय, श्यामची आई म्हणजे तिका पळयतालो. म्हणजे एक जबरदस्त जे आसा न्ही, आपलो भुरगो व्हड जावचो, शिकचो. आनी त्या वेळाचेर लायट नाशिल्ली, सकाळी उठून म्हाका चिमणी लायताले आनी बाबा उठ न्ही अभ्यास कर. म्हणजे तिका ती शिकलीच ना, पूण सकाळी उठून जी आसा न्ही 5 वरांचेर 6 वरांचेर परीक्षा सदर जायत न्ही, ती चिमणी लायताली, लायटी नाशिल्ली त्या वेळाचेर, आनी च्या करून हाडटाली, बाबा उठ आनी अभ्यास कर. म्हणजे किती जबरदस्त इच्छा शक्ती. म्हणजे आमी कशें घडले तें जालें, पूण आमचे भुरगेय घडचे. हें तो आवयचोय स्वाभिमान आसा न्ही, तो आमकां दिसता पडटालो. त्यामुळे एकंदर जो आसा न्ही, म्हणजे तो स्वभाव जो असो म्हाका आयलो आनी तातूंतल्यान आज म्हणजे अत्यंत बरें काम, म्हणजे त्या वेळाची एकंदर परिस्थिती, हालाखीची परिस्थिती आमी वयर आयले. त्यामुळे समाजाचें दुख्ख पिडा हें सगळ्यांक खबर आसा. ताजो बऱ्याच वेळाचेर म्हाका अनुभव मेळटा. हें बरें काम करता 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 हांव एक एग्जाम्पल बऱ्याच वेळाचेर दितां. म्हणजे सादारणशे 3 वर्सां पयलीं आसा न्ही, की हांव विधानसभा चालू आसतली, विधानसभा चालू आसतना हांव विधानसभेक वचपाक वतालो. आनी वता आसतनाच जुवारी ब्रिजार म्हाका एक्सिडेंट जालो, भयानक एक्सिडेंट जालो. म्हणजे गाडी पूर्ण नासूच जाली. आनी ताजे पयलीं म्हाका सिम्पटम्स मेळ्ळे आनी हांवें जाल्यार म्हज्या ड्रायव्हराक सांगलें की मातशी गाडी ती स्लो कर. आनी तर ती गाडी स्लो केली नाशिल्ली न्ही, जाल्यार ती कठड्या वयल्यान सकयल सुद्दां पडूंक शकताली अशें दिसता म्हाका. आनी ती चक्का म्हणजे फुडली ताजी पूर्ण डॅमेज जाली. पूण इतलें सगळें करता आसतना म्हाका खरोच सुद्दां लागना आनी तो दीस आशिल्लो आषाढी एकादीस. आनी हांव गाडयेंतल्यान म्हाका म्हजो PSO प्रमोद देविदास ताणें म्हाका भायर काडलो. आनी हांवें म्हाका कांयच जावंक ना न्ही रे, म्हाका शरिराक खंयच इजा जालो ना. त्या क्षणाक हांव म्हणलें, देव तारी त्याला कोण मारी. अशा प्रकारचे म्हणजे हांव सगळेच गजाल सांगना तुमकां, पूण म्हाका अशे अनुभव जे आसा न्ही खूब आयिल्ले आसा. म्हणजे 4-5 तरी अनुभव आसा न्ही, की ह्या बऱ्या कामाची आमी श्रमदान आसतले, बलराम शिक्षण संस्था आसतली, लोकोत्सव माध्यमांतल्यान लोकांचे जे पॉझिटिव्ह वायब्स जे आसा ती एक ताकद दिता. आनी साद्यांतली सादी बायल जी आसा न्ही, अपार श्रद्धा दवरता. आनी त्या श्रद्धेपोटी आसा न्ही, की म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गजाली घडत गेल्यो आसा. आनी सगळ्या प्रकारच्या म्हणजे जितली संकटां आयलीं आसा न्ही, तांकां तितल्याच नेटान ताकदीन लडपाची, म्हणजे भाशण करून न्ही, कृतीन करून न्ही, तो ताजो अनुभव घेत आसा न्ही, ताका निर्णय घेवपाची क्षमता दिली. आनी त्या प्रकारची हें ती लढाईच ती. म्हणजे ही सगळें म्हणजे देवाची आशिर्वाद असल्या कारणान ह्यो सगळ्यो गजाली शक्य आसा. म्हणजे लोकांचें जें वायब्रेशन आसा, लोकांचें ब्लेसिंग आसा न्ही, तें म्हाका आसा अशें म्हाका दिसता. म्हाका दिसता असो राजकारणी गोंयांत मेळप कठीण. वदळच्यान हांव विसरलो की एका राजकारण्या बरोबर उलयता, म्हाका अशें दिसलें की कोण तरी संत महंत किंवा खंयच्या तरी पिठाचो गुरू हांगासर उलयता आनी एक कारण स्पश्ट करता की हांव सदांच रमेश तवडकर सरा बरोबर दिसता किंवा बिंदास वयता. हरशीं खंयच्या राजकारण्या बरोबर इतलो ओपनली हांव वचना, कित्याक मनाक एक संकुचता आसता, एक हें आसता. पूण ह्या मनशाचें कार्य म्हाका दिसता तुमी गांवा बद्दल इतलो तुमकां मोग आसा आनी आमी एका गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान येता, सो तो कनेक्ट म्हाका दिसता खंय तरी जुळटा. एक विचारपाचें आसा, एक तुमी इतले हें करता, क्रियाशील आसा, तुमी सगळे प्रयोग करतात, श्रमदान करतात, सगळें करतात. वदळच्यान हांव चिंत्तालो की सराक तुमकां कितें विचारप. तेन्ना एक घटक म्हाज्या लक्षांत आयलो, तो म्हणजे तुमचो कार्यकर्तो आनी तुमची घरकान्नूय आसतली भितर, की तुमी इतले आमच्या कडल्यान श्रम करून घेतात अशें तेंचो सुप्त प्रश्न मनांतलो असो हांव एक मांडटा तुमच्या कडेन. इतले श्रम करून घेतात, इतले तुमी श्रम करून घेतात, तांणी विश्राम केन्ना करपाचो तें तरी सांगा कार्यकर्त्यांक. बरें, ह्या विशया तुम्ही धावत वयता, थोडे कार्यकर्ते बाबडे थकतले, कोणाक उदक जाय पडटले, तांची कितें व्यवस्था. बरोबर, तो विशय अत्यंत म्हत्वाचो आनी हांवें धांवडेला हें हांव प्रामाणीकपणे मान्य करता. बुलेट आनी कार्यकर्ते थकता ही जाणीव म्हाका आसा. पण सुशेग दिसतलो मातसो तुमकां हें. कार्यकर्ते थकता ही म्हाका जाणीव आसा. आनी हांव जें करता पळय आसा न्ही, कार्यकर्त्या भरवशाचेरच. म्हणजे केन्ना केन्ना थकता तो कार्यकर्ता म्हाका कळटा, लक्षांत येता, ताका मातशें थांबयता हांव. जो कार्यकर्ता थकना आसा न्ही ताका घेवन वता. पूण म्हाका म्हजी निरंतर ती प्रोसेस आसा ती म्हाका थांबोवपाक मेळना. समजा हांव श्रमदान करता, हो कार्यकर्तो थकलो, त्या कार्यकर्त्याक थांब म्हणटा हांव. थांब जर हांव जर म्हणना ताका हांव मातसो
सायडल्यान करतना ताका दुसरो जो गतिमान जो धांवता अशें करत करत हांव आयिल्लो आसा. म्हणजे 100% कार्यकर्त्यांक म्हणजे एकच कार्यकर्त्याक हांव खूब हें करता अशें ना. अशें आसाय बी कांय कडेन. म्हणजे 5-10 कार्यकर्ते आसा न्ही, जे जिगरी कार्यकर्ते आसा तांकां वापरचेंच पडटा. ना ते उपमेयके तांकां आसता. सुटका ना. ते उपमेयके आसता. आनी म्हणून जे आसा न्ही हांवें एक आतां निर्णय घेतला. म्हणजे हांव सादारणचे वर्सभर उलयतां कार्यकर्तो सक्षम. म्हाका म्हजो कार्यकर्तो पूर्ण सक्षम करपाचो आसा. आनी ह्या कारणान आतां एक विचाराची प्रोसेस सुरू जाला. आनी म्हाका पुराय खात्री आसा. म्हाका सुरवात दिसता आनी एंड दिसता. म्हणजे आतां तुमी उलयला म्हणून हांव सांगता की म्हज्या फुडल्या 5 वर्सां भितर 5,000 कार्यकर्तो असो म्हाका लखपती करपाचो आसा. हो म्हजो संकल्प आसा. आनी किमान जो आसा न्ही एक 200 कार्यकर्ते आसा न्ही ते करोडपती जातले. हें करपाचें आसा म्हाका. विचाराची प्रोसेस सुरू जाल्ली आसा. ते 200 कोण तकलेन आहा? न्ही जो कार्यकर्तो धांवतलो, ज्या कार्याची कॅपॅसिटी आसा न्ही तो ताका निश्चित करतले आमी. आनी ते करपाक ते खातीर जाय की ते म्हाजे खातीर निश्चय अशें न्ही तें की आज आमी जो एक कन्सेप्ट फुडें व्हरता की फुडें राजकारणाचे किंवा समाजातले एक दुसरो बिंदू फुडें व्हरता. तो बरोबर की आमी आत्तां ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या माध्यमांतल्यान सुविधा केंद्र हो कन्सेप्ट एक रूढ केल्लो आसा. आनी ताजे फुडें भावना कितें आसा की समाजांतलो प्रत्येक मनशाची सर्वे करप आनी त्या मनशा मदें ताकद कितें आसा, ताजे रिसोर्सीस कितें आसा, त्या गांवांक कितें रिसोर्स आसा आनी त्या भरोशाचेर जो आसा न्ही की तो गांवांतलो प्रत्येक मनशाच्यो गरजो नुसार जो आसा आमकां काम करपाक जाय. आनी म्हणून त्या सुविधा केंद्राची कन्सेप्ट आनी अशें करता करता आमी सादारणशे 50 ठिकाणी 50 सुविधा केंद्र उबी करपाचें थारायलां. म्हणजे गोंयभर. अर्थात ताका सरकारची बळ आसात आनी ताच्या माध्यमांतल्यान तें जे एक सादारण 8-10 जाणांची बॉडी आसतली पळय आसा न्ही ते एक बिझनस सेंटर जावचें. म्हणजे ट्युरिझम सेक्टर आसतलें, एग्रीकल्चर सेक्टर आसतलो आनी एक कल्पनाय खूब भरपूर आसा त्यो जर सत्यांक उतरली जर जायत न्ही म्हणजे सत्यांक उतरपाचें म्हाका हांव आजून सांगलो तुमकां म्हाका स्टार्ट दिसता आनी एंड दिसता. मदलें म्हाका कांय दिसना. हांव 100% म्हणजे फुडल्या 5 वर्सां आसा न्ही म्हजो 5,000 म्हणजे केवळ काणकोणचोच न्ही गोंयभर जे म्हाजो वेलविशर आसा न्ही ताका पूर्णपणे समर्पीत भावनेन ताका आर्थीक सदन करपाकच जाय. आनी आर्थीक सदनता आयले जाय आसा जर जायत न्ही आज म्हजे कडेन जे आसा सुरवातेक म्हणजे आज म्हजे विश्वास कितें दवरता की म्हज्या आदर्श संघाक काम करप आसा न्ही जवळ जवळ 90% आज नवीन एखादा कार्यक्रम आसतलो पूण जो जुनो कार्यक्रम आसा न्ही 100% ताची वेवस्था लायली आनी म्हणून आदर्श संघ आज तितल्या तंड्यान चलता. बलराम शिक्षण संस्थेच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां हांव तीच वेवस्था करता. आज राजकीय क्षेत्रांक आसा आनी मनीस एखादो जर आमचो कार्यकर्तो उरलो आसा जर जायत न्ही एक सादारणशे म्हाका एक 20% कार्यकर्ते उरलेले आसा. म्हणजे सादारणशे हांवें 70-80% ते मूळ कार्यकर्ते आसा ताची वेवस्था लायिल्ली आसा. आनी त्यामुळेच म्हाजेर एक विश्वास आसा. हांव जो कितें शब्द सांगता कितें सांगता न्ही ताजेर एक अडळ श्रद्धा आसा. त्यामुळे हें करपाक जाय आमकां. आनी हें सुद्दां आसा न्ही कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन आमकां एक करपाचो विचार आसा न्ही आमी सातत्यान करता आनी फुडल्या 5 वर्सांक आमकां ही गजाल आसा न्ही सत्याक हाडपाक जाय. आनी हाडटा आसतना काणकोण मतदारसंघ आसा न्ही तो गोंयच्या नकाशाचेर न्ही देशाच्या नकाशाचेर वेगळ्या तरेन जो आसा न्ही प्रेजेंट आमकां करपाचें आसा. शेवटचे 2 प्रश्न विचारता कारण वेळ आमकां दिल्लो तो सोंपत आयला. लोकूय लायनीन उबे रावल्यात खुबशे टायमूय जाला. तुमी काणकोणा भितर फाटले कितले वर्सां जालीं जेन्ना तुमी सत्तेन आसूं किंवा विरोधान आसूं अशें राजकारण केलें की जी मतदारसंघाची प्रकृती आसा मतदारसंघाची ती प्रकृती सांबाळून तुमी राजकारण केलें भितर तुमी कितें विकृती हाडिल्ली आमकां दिश्टी पडूना. मात तुमचो मतदार सोडून बाकीचे सद्या गोंयांत जें कितें चल्लां तातूंत त्या मतदारसंघाची प्रकृती एक राजकारण्याची आनी तो जो विकास करता ताची एक हें पळयत जाल्यार त्या प्रकृतीन भितर विकृती हाडप हेंच चड दिश्टी पडटा. हो तुमचो मॉडल ना. काणकोणचो गोंयभर जर करतले जाल्यार ताका उपाय कितें? न्ही एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय की जेन्ना मरे एखाद्या मनशाची म्हणजे हांव ज्या स्थितीन आयला म्हजी भूक चड ना. भूक चड ना लक्षांत तुका म्हणजे म्हाका ह्या गजाली खातीर पयशे इतले जाय तितले पयशे जाय ही म्हाका म्हजी गरज लिमिटेड आसा. आनी तातूंतय हांव सुखी म्हणून कसो आमकां म्हजी दोनूय भुरगीं शिकता आसा न्ही म्हणजे ताच्या संदर्भांत म्हाका देवानच एक हें दिल्लें आसा की आमी म्हणजे म्हजे मिसेस आनी आमी म्हणजे खूब कश्ट घेनासतना म्हणजे घेनासतना आमची भुरगीं आसा स्वताच्या कपास्ताचेर फुडें गेली म्हणजे ती एक अधीन आसा. त्यामुळे की भुरग्यां खातीर पुंजी कितें करून दवरपाक जाय असो प्रकार ना. आनी त्यामुळे आज हांव जसो आयला म्हणजे शिक्षण क्षेत्र आसतलें सामाजीक म्हणजे आनी फॅक्टरी उबी करपाक येता आसलो
आतांच मुख्यमंत्र्यान सांगपाक जालें फॅक्टरी म्हाज्यान उबी करपाक येतातलो पूण ते हांव करपाक गेलो ना. त्यामुळे की हांगा कितें जाय आजूय हांव ज्यो कांय भाशा उलयता पळय आसा न्ही म्हणजे 5,000 कार्यकर्तो आनी कार्यकर्ते स्वयंपूर्ण करपाक जाय म्हणटा आसा न्ही तो निसर्गाच्या आदाराचेर ट्युरिजम आसतलें एग्रोबेज आसतलें डेरी सेक्टर आसतलो. हाका म्हाका दोंगर कापची पडची ना हाका जमनी विकची पडची ना म्हाका म्हणजे जमनी विकपाक आमी कोणाक तरी भायल्यान काडपाची गरज ना. आमी आसात त्या स्थितीक आज जर आमी आदर्श कामाक गेले आसत जायत न्ही आमी एकूय झाड कापनासतना जे आसा न्ही आसात तशेंच आमी थंय आदर्श कामाचो आकार आमी दवरलो आसा. त्यामुळे आमकां केन्नाय दिसना की जमनी कोण तरी कोणाक भायल्यान दिवच्यो तेंय दिसूना झाडां कापची तेंय दिसूना दोंगर कापचे अशें केन्ना दिसूना. त्यामुळे आमी आसात त्या स्थितीक कशे विकास करतले ती आमची विकासाची पार्श्वभूमी आसा. आनी त्यामुळे तो जो मॉडेल जो आसा न्ही की म्हाकाय दिसूना म्हज्या कार्यकर्त्याक दिसूना आनी त्यामुळे अशें गोंयांत उरचें अशें आमकांय दिसता. पण बाकीच्यांक दिसतलें काय म्हणून तुमकां आतां जी दृश्टी आसा नजर आसा, प्रत्येकाचो काय तांकां वखद दिवचें पडटलें भूक कमी आतां करपाक. प्रत्येकाचो स्वभाव न्ही तो स्वभावानुसार जो आसा न्ही ताका कायद्यानच ताका बंधन घालचें पडटलें. तें जे कायद्यान बंधन घालून जें आसा न्ही की ताजेर गोंयचो समतोल विकास जावपा खातीर जें आसा न्ही गोंय पिड्यार जावचें न्ही म्हणजे इबाड जावचें न्ही हाचे खातीर एक म्हज्या एकट्याची जबाबदारी न्ही सगळ्यांची जबाबदारी सगळ्यांनी आपली नैतिकता सांबाळपाची आवश्यकता आसा. शेवटचो प्रश्न विचारता इतले काणकोणकार आतां हांगासर आसात तुमच्या खातीर काणकोण आनी काणकोणकार म्हणजे कोण हें तुमी सांगात आनी हांगासर सोंपोवया. म्हज्या दृश्टिकोनांत आसा न्ही की दर एक काणकोणकार आसा म्हजो भाव हांव मानता आसा न्ही कार्यकर्तो आसा न्ही तो म्हजो म्हणजे जे जाणटे आसात तिका आवय इतलोच सन्मान आसा आनी ती एखादी जाणटी आवय सुद्दां आसा न्ही आपल्या म्हाका पुताय इतलोच सन्मान करता. आनी म्हणून जे आसा न्ही आमी जेन्ना 2022 हांव निवडून आयलो त्या वेळार हांवें एक वेगळ्याच प्रकारचो कन्सेप्ट आमी हाडलो की हांवें सांगलें सगळ्या पक्षाचे जे विरोधी पक्षाचे जे लोक आसा सगळ्यांक सांगलें की आज राजकारण जालें तें जालें केन्ना 2022 हांव जिखलो कोण हरपा ते हरले पण आमी सगळे एकठांय घेवन जे आसा न्ही काणकोणचो विकास करुया. आनी त्या वेळाचेर सगळ्यांनी मानून घेतलें आनी त्या वेळाचेर सगळे एका टेबलाचेर बसले आनी त्या दिकेंतल्यान जे आसा न्ही त्या दिकेंतल्यान जे म्हाका मदत करपाक जाय ती सगळ्या प्रकारच्या लोकांनी केली. आतां थोडीशी गडबड जाता कित्या खातीर आतां परत तें राजकारण आयलें न्ही ताजेर उलोवया. आतां राजकारण आयलें म्हणून आतां ती गडबड जाता. पूण म्हाका विरोधी मनशान सुद्दां जे आसा न्ही म्हाका फाटल्या 4-4.5 वर्सां केन्नाच डिस्टर्ब करूं ना आनी म्हाका एक वेळाचेर शांत आतां हांवें सांगलें पळय आसा न्ही जो डेव्हलपमेंट बाकी करपाक आसा न्ही पूर्णपणे 100% फ्रिडम दिल्लें आसा. म्हणून म्हज्या दृश्टिकोनांतल्यान जो विरोधक सुद्दां आसा न्ही तितलोच म्हत्वाचो आसा आनी ताका हांव तितलोच मान सन्मान दिता. कारण जर हांव रमेश रावकर चुकता आसत जर जायत न्ही जाल्यार दाखोवपाची जबाबदारी कोणाची विरोधीच करतले. म्हजे कार्यकर्ते करचे ना म्हाका विरोधी करचे पडटले. अर्थान दोनी गजाल आसूं येता म्हणजे ताची चांचपणी करपाक मेळटली म्हणजे खरोच तो म्हाका वाट दाखयता काय बेठोच तो आरोप करता तेंय करता आनी तातूंतल्यानच म्हाका म्हणजे संपूर्ण काणकोणाचे जे लोक आसा ते म्हजे भाव आसा भयणी आसा हें घेवन जे आसा न्ही श्रमदानांतल्यान ते दिसता लोकोत्सवांतल्यान दिसता रानबाजींतल्यान दिसता आनी ह्या लोकांची सेवा करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही आमी सगळे कटिबद्ध आसा. हीच प्रकारची भुमिका आमी सगळे म्हणजे हांव धरून म्हजे सगळे कार्यकर्ते घेवन वता. सर धन्यवाद. तुम्ही हांवें जशें म्हटलें की काणकोणची जी प्रकृती आसा हांगासरले जे लोक आसा हांगासरलो जो सैम आसा शेतां भाटां शेतकार कश्टकरी जो आसा ह्या सगळ्यांक बरोबर घेवन तुमी विकास करतात आनी हो विकास सद्या तरी गोंयांत अशा पद्दतीचो खंय दिसना. सगळ्या कडेन विकृती दिश्टी पडटा. तातूंत तुमी ठळकपणान एक अपवाद म्हणून एक रोल मॉडेल म्हाका दिसता सगळ्यांनी तुमकां घेवपाक जाय. काणकोणा येवन तुमी केल्लो विकास हो लोकांनी पळोवपाक जाय. तुमी आमकां हो वेळ दिलो आनी आमी हो संवाद साधलो त्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी हांगाच थांबता. तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. The voice for Goy.